Heavy rainfall has submerged a key road stretch in Guleli village Panchayat Valpai, disrupting local connectivity and causing inconvenience to residents. Villagers have urged commuters to avoid the flooded route and demanded an urgent government intervention to address the recurring monsoon-related problem. उदक भरलेलें आसा रोडार. सुशेगाद रावचे कोणी आयफळजावन गाडी विकतान घालची न्हू. वाळपय गुळेली पंचायत बुरमण्या गांवांत उदक भरलेलें आसा रोडार. सगळ्यांनी सुशेगाद रावचे कोणी आयफळजावन गाडी विकतान घालची न्हू. तशेंच येयल्ल्या वर्सां उदक भरता. गव्हर्मेंटाक आमी सांगलेले, परत पंचायतीनूय सांगलेले कितें तरी हेजेर तोडगो काडचो म्हणून. अजून पर्यंत कोणीच तोडगो काडलेलो ना. आयज सगळेच जाण आडोन उरता हांगासर. सो गव्हर्मेंटाक रिक्वेस्ट करता हेजे कितें तो तोडगो काडचो आनी हेजी कितें ती सोय करची. डेरी ओनर आहा ताणी आमकां कॉल केलो की अकरा तिनांक की हांगा उदक भरल्या सातोड्या रस्त्यार आनी अननोन गाडी थंय पार्क केल्ली आहा. इमिजिएटली आमी टर्न आवट केलें. येवन पळयता जाल्यार ती गाडी ब्रेकडावन आहा दिसता. आमी मागीर ओनराक कॉन्टेक्ट केलो. ओनर हांगा येयल्लो आहा. तो म्हणटा कितें की आपूण एक थोडे मातशें मायनर रिपेर आहा ती करतलो आनी काडटलो. आतां उदकाचें लेवल देंवल्लें आहा ऑलरेडी. हय. सो हांगासर तुमकां आनी कॉल आयले अशें उदक बी भरला म्हणून? ना अजून हें एकच पयलेच कॉल येयला आमकां. ओके.